स्वर सोडकीचो आमचो देव आमचे पागयता सोमेसा लागीं आपयता आपणाचे भोवतीचो वयता बोरसोलारू स्वर सोडकीचो आमचो देव आमचे पागयता सोमेसा लागीं आपयता आपणाचे भोवतीचो वयता परमेश्वराच चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे परमेश्वराच चलयता ताचेर सगळेच मोगाचे. बापाचे आनीक पुताचे आनीक पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनीक पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. म्हज्या भयणी भावानो, हे पवित्र गोड फावो ते परी समारंभूंक ह्या वेळार आमची पातकां वळखून घेवया. आनीक देवाचे काकलुती कुला मारून सांगातान म्हणुया. सोर पदवीदार देव बाबा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो हांव सारून सांगता, मनान चिंतून दोळान सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या सद्भाग्यवान सदांच मार मारीक सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या गागुतो, सोम्या गागुतो, सोम्या गागुतो, सोम्या गागुतो, ईसा गागुतो, ईसा गागुतो, प्रार्थुया. ह्याचे मिसेज इथे सावन भेटयता मिगेल आनी एस्पेरन्सा फेर्नांडीस हांकां सासणीक तारण मागूंक. तेच परी आपल्या वाडदिसा सुमयार मागूंक लायता एलिसन नाझारेत आनी एस्पेरन्सा वेगस. व्हडलें बाटवान ह्या समुदायाच्या ह्या कुटुंबा पासत मागुया. गिलेर्मिना आब्रियो, बर्नार्ड आब्रियो, जोकी वाज, मानेल वाज, पीटर वाज, आल्वेटो आफोन्सो, पीटर फेर्नांडीस, सांताना डायस, पावलिना डायस आनी रासमिना डायस. ह्याच्या दिसा जायतीं जाणां आपलो वाडदीस लग्नाचे वार्षिक वरसो हेर समारंभ करतात. तांच्याय पासत मागुया. जायते जाण पिडेन कश्टावतात, जावं घरा लागीं हॉस्पिटलांनी तांचो ऑपरेशनाक वेची आसात, टेस्टाक वेची आसात, तांचो उगडास करून तांच्या पासत मागुया. देवान ह्या वर्साक आमकां फावो तितलो पावस दिल्यार पुरो म्हूण मागुया. आनी ह्या वेळार ओग्यापणान तुमची कासकी ते सावां तुमची गोरजो देवाक सांगात. सर्वेस्परा देवा, तुजो मोग करतल्यांक दिसो नासलोली वर्ती देणी तुवें तयार केले. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू उनोदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगाच्या अंतरेखांनी भर. आनी हे परी आमची आशे वर्ती तुवें बासयलोली देणी आमकां फावो जावं
आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. एजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर अशें म्हाका पावलें. मनशाच्या पुता इस्रायलाच्या गवंड्या विरुद्ध संदेश दिवन तांकां सांग. गवंड्यानो, सर्वेस्पोर अशें सांगता, आपणाच्याच पोती पोट बोत्तात त्या इस्रायलाच्या गवड्याचें कोठा. गवड्यांनी आपल्या हिंडाक चोरवाक व्हरूंक जाय, पूण तांचें दूद पियोन तुमचें पोट तुमी भरलें. तांचे लोवेचेर तुमी नेसण केली. तुणतुणीत आसल्यो त्या शेडयांक तुमी मारल्यो, पूण हिंडाक तुमी चोरवाक व्हरूंक ना. ओसोक शेड्यांक ताणीं गोट करूंक ना. पिडेस जाल्ल्याचो तुमी परामोस करूंक ना. गायाल जाल्ल्याचे गाय तुमी बांदूंक ना. वाट चुकलोल्यांक तुमी पोत्ती हाडूंक ना. साणलोल्यांक तुमी सोदूंक ना. पोतेंच जाल्यार दारुनायेन आनी जबरदस्तीन तुमी तांकां राखल्यो. गवंडी ना जावन येवशी तेवशी त्यो शिंपडल्यो आनी रानवट मोनजातीच्या घांसाक सांपडल्यो. म्हजो हिंड हेवटी तेवटी शिंपडला आनी पर्वताचेर आनी उंच दोंगराचेर पयस पयस भोंवता. म्हजो हिंड आख्या देसांत जोडी मोडी शिंपडला. कोणूच ताची पर्वा करिना. कोण तांकां सोदूंक वचना. बरें तर गवंड्यानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर. म्हज्या हिंडाक लुटलो आनी गवंडी ना जावन तो रानवट मोनजातीचें खाण जावंक पावला देखून म्हज्या गवंड्यांनी म्हज्या हिंडाची पर्वा करूंक ना देखून म्हज्या गवंड्यानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पोर अशें सांगता, म्हज्या गवंड्याचो हांव आतां हिशोब घेवंक येता. ताचे कडचो हांव म्हजो हिंड पोत्तून काण घेतां आनी तांकां हांव तो चोरवाक व्हरूंक दिवचो ना. हे पोरी आपलेंच पोट भरपाचें काम गवंडी आनीक कोत्चें ना. तांचे तोंडांतलो हांव म्हज्या हिंडाक सोडयतलों. त्यो आनीक तांच्या फासाक सांपडच्यो नात. कित्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता, हांवूच म्हज्या शेडयांचो परामोस करतलों आनी तांकां राखतलों. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, परमेस्पोर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सगळीं म्हणया, परमेस्पोर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. 5वी 4 तुजीं चोरवणां, तोय म्हाका विसवतून दितात. तोंड उदका सोरी पावयता, तोय म्हज्या ओतम्यांक जीव बोडटा. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयता. जबाब, परमेस्पोर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखान खोंड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदांच तूं उबो. सांगातीन दांड्या कोणक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेस्पोर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पडयतात,
रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोळेपण करपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजे देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओचीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सगळीं आमी उबीं रावया. देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत. तें काळजाचें अंतरीक आनी चिंतनां पारकिता. Servis por tu. Check. सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. माथे वापर म्हणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसाक ही वपार सांगली. सुर्गींचे राज अशें. एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकाच्या मोड्यांत काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करूंक वावराड्यांनी लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोडांत धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिंट्यार बेकार आसलोल्या एरांक ताणें देखलें आनी म्हणलें, तुमी म्हज्या मोड्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनीक ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक एक पावट भायर सरलो आनीक कितलेच बेश्टे उबे आसुल्ले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? ताणें जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावूंक नात देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी म्हज्या मोड्यांत वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुग्दोमाक म्हणलें, वावराड्यांक आपय आनी निमाण्या तावन सुरू करून पयल्यांक पर्यान दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले. आनीक जण एकल्यान 3 रिपोय मेळ्ळे. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक ओदीक मेळटले म्हूण समजले. पूण तांकांय जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो खरो, पूण त्या भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तासभर काम केलां आनी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणीत घेतल्यांक आमकां आनी तांकां तुवें एकसारकें लेखलें. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उणीत करूंक ना. तर 1 दिनार घेवन तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय. तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशेंच ह्या निमाण्याकूय दिवंक म्हाका खोशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूं नजो, वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. हेच परी निमाणी ती पयलीं जातली आनी पयलीं ती निमाणी जातली. सुमयाचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, आमी जायते फावटी गरीब दुबड्यांक कामाक लायता, वावर करूंक लायता. आनी वावर करता आसतना नितीन फावो तितलें गोडे आमी दिता. केन्नाय गोडयेक थोडी जाण सुबेज दीत, थोडी जाण गोडयेक उणें दीत आनी गुणगुणत. आनी अशें आसतना मोगाच्या इश्टानो, जायते फावटी आमी ताका मुडोतूय बीन. सदांच तुमच्यान वावर करूंक जायना. बेकार बसोन आयतें हांव गेल्यांत भीक मागता तेन्ना अशें म्हणूंक शकतात. आनी अशें आसतना मोगाच्या इश्टानो, आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी देवाचें उदाहरण घेवन कोण परी ह्या वावराड्या सवे आमी वागचें ताची खबर आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा.
हाच्या शुभ वर्तमानांत हें सांगूंक जेजू एक बरी वपार आपल्याशी सांगता. एक दाकाचो मोडो आशिल्लो एक व्हड दोनी, आनी हो दोनी आपल्या दाकाच्या मोड्यार वावराडी सोदूंक भोंवता. आनी असल्या वेळार पयलीं सकाळीं वेता आनी उपरांत जायत्या पारारी तो वेता, टोटल 5 फावटी. आनी हें जाल्या उपरांत ताका जाय सगळ्या पारारी कोण तरी बेकार मेळटा. तांकां वचून आपलो वावर करूंक आपल्या दाखा मोड्यार तो धाडटा. आनी मोगाच्या इश्टान अशें आसतना पयले आयिल्ले तांचे लागीं तो कबलात करता 1 दिनार वा 3 रुपय. आनी जें ताका सांगलोलें त्या मापान तो फारीक करता आशिल्लो. म्हणटच मोगाच्या इश्टान जेन्ना तो आपल्या मुग्धोमाक सांगता तांकां फारीक कर आनी निमणे जे पयले फुडें सरतात तांकांय तो तितलेंच दिता जे ताणें पयले आयिल्ले तांकां बासायले तितले. म्हणटच हांकां मातशें आस जाली घोडयेक दोनी आमकां सुबेज दितलो उदार काळजाचो. पूण ना, दोनी तांकांय एकूच दिनार दिता. आनी असल्या वेळार ते गुणगुणूंक लागता दोनयाचेर. आनी दोनी तांकां सांगता, हांवें तुमचे बाराबर जी कबलात केल्या तें हांवें तुमकां दिलां, हांवें तुमकां नागोवंक ना, फटोवंक ना. पूण अशें आसतना म्हाका म्हज्या उदार काळजान दिसलें दुसऱ्यांकूय तितलेंच दिवंक, म्हणटच तें हांवें केलें. आनी हांवें तशें केलें म्हूण तुका कित्याक कठीण जालें? वाय इज इट अ प्रॉब्लम टू यू? हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो? मोगाच्या इश्टानो, ह्या उद्देशी जेजू सांगूंक सोदता की हो दोनी उदार आनी हो दोनी म्हणल्यार देव बाप सगळ्यां ताईं एक सारकें तो वागता, सगळ्यांक एक सारकें तो लेखता, सगळ्यांक एक सारकें तो फारीक करता. जाल्यार मोगाच्या इश्टानो, ह्या आयच्या वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आमच्या जिविताक कितें संदेश घेवया? देवा सारकी आमी उदार जावंक वावरुया. मोगाच्या इश्टानो, जायते फावटी आमी लोकांक कामाक लायता आनी करून वावराडी आनी तांचे दिसवड्याचे आसात. जायते फावटी आमी वाणपण करता, आमचे लागीं सुबेज आसा तरी पूण वाणपण करता. आनी हांव जाणा त्या प्रमाणे मोगाच्या इश्टानो, जायते फावटी सुबेज ना तो लोक मोगान कितें तरी सुबेज दिता आनी आसा तो लोक मातशें सुगूर करून दवरता आपण्या पासत, मातशें चामटी कशें. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नदर घातली जाल्यार आमी पळयत हांव देव उदार आनी देवान सगळ्यांक जायते बेसांवांनी भरल्यात आनी अदीक करून सुबेज गिरेस्तकाय आसा तांचे लागीं. म्हणटच तांकां आनी आमकां सगळ्यांक एक उलो, जे परी देव उदार जाला ते परी आमी उदार जावची. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या दिसा ह्या सेवादोर मात वांटो घेता आसतना देवा सारकी आमी उदार जावंक आमकां ही कृपा फावो कर म्हूण हे मिसाच्या बलिदानांत मागुया. भेटोवनेक आमी गायन गावया. सी दा बाबा भयणी बापाक भेटोवंक पान 30 आनी 2. C10 पेज 32. बाबा भयणी बापाक भेटूंक भांगर नाका रुपे नाका, आपल्या कर्जाचो वेगोपूर जेजू तुजे गाडीच म्हाका. आयच्या दिसा आख्खे जिणे देवा कशी तुरीच लेगू, मोगान वेगोन जिवी जोडू जेजू तुजे गाडीच म्हाका. जेजू म्हाका कोशेन दिता सगळेंच मोजें, बापाक भोगता. जेजू म्हाका कोशेन दिता सगळेंच मोजें, बापाक भोगता. म्हज्या भयणी भावांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांत आनी मोहिमेन
आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमची दानां मानून घे. तांचे वरवीं उतरां वरतीं देणी आमी तुजेच कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तुवेंच आमकां दिलाय तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावन दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. आनी तुमच्या आत्म्यान सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय वचें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरोपता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जीवन परगोडटा. थीर बोरवंशान ताचे मोहिमेवंत येण्या कोंत्रेकता. देखून सोर देवदूतां आनी संतां भक्तां सांगाती तांबो नासतना तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक साबारां पासत ते वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो कूड संसाराच्या सुरवंडारा तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन बोणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमची काकूत देखून सर्वेस्परा, सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां. देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्यांक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागेवन बापा,
फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रितीमोगान सोपून कर. तशेंच पुनत जिवनपणाच्या बरवाशान उतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकलुतीन ओतरलोल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पडोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योंत आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन दोरदुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर शासनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनीक ताच्या सांगाता आनीक ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सुर पदवेदार बापा सुरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना आतां हातीर घेवन म्हणुया. आमच्या आमच्या बापा बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज येवं, तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिदांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कायण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवाशान ओतरेकलोल्यांक आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतले सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राज ओडती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी क्रासवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या ओतम्यात सोब्यात एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शरी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शरी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शरी संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. पळयात, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एकतर मातुलय आनी म्हज्या ओतम्यांक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे कुडीन लोक तांकां सासणाच्या
जेजूक आमच्या काळजांत शेवतना गायन गावया. डी 40 आनी 6 शेड्यांक हांव दार, पान 70 आनी 4. डी 46 पेज 74. Soldado sangar, chilhar caudar, noche volví, vidor solear, olu y brosar, salvo salvar, solo dacar, suba mudar, teu misua da sujeira, amor chilhar glória a Jesus. Ekacinando musomo, teu dom esforço da suci, amor cheio glória a Jesus. Ekacinando musomo, sorgar sagu, ai largueiro, dos manakri, surundiu. Moja shiryak, ai largueiro, sasnik jimi, moje watu, teu dom esforço da suci, amor shiryak glória a Jesus. Ekacinando musomo, teu dom esforço da suci. Amor cheio glória a Jesus, ekacinando musomo. सगळी उभी राहूया. प्रार्थूया. सर्वेस्पराक ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं जेजू क्रिस्ताच्या जिवितात भागीदारान जावन तुजे दयाळाय खालतेपणी मागता. ह्या संवसारान ताचे साक्षी जावन स्वर्गार ताचो सांगात सोडूंक पाव. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. आज त्रिदुमाचो दुसरो दीस सांजे 5:30 वरांचेर तेस आनी उपरांत मीस. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आनीक सर पदवेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणे सामी गेलीक सामकेल महापडव्या लढायच्या दिसा दिसा तूं आमकां राख. देवचाच्या पडपडांतली आनी पासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी खालती मोडी मागता. आनी तूं सुरक्षेच्या दरबाराच्या कुरा देवाचे पदवेन सयतानांक सगळ्या कोट्यात्म्यांक हेमगणांत लोटून घाल. कित्याक त्या आत्म्याचो नाश करूं
अख्ख्या संसाराक जगतात. आमेन. भाग्यवंत मारिये, तू आमचो सदांकाळचो आदार, तू आमचो आसरो आनी तू आमचो बरवंसो. आयज आमी तुका मेळून घेवन आयल्या. तुवें आमकां सोडून दिलेल्या स्वरूपकारा खातीर आमी देवाक आर्गां दिता. आदाराचे माये आमी तुजो मोग करता. आमचो मोग दाखोवच्याक तुजी सेवा सदांच कोत्तेल्या. दुसऱ्यांकूय तुजे दाय ओडून हाडून शक्ती भितर सोर आमी करतल्या म्हूण भास दिता. पदवेदार माये, आमकां हे उपकार जोडून दी. दायल्यांचेर जोय धरून गोठाय. जेजू क्रिस्ताचो सोबून मोग एक पवित्र मोड आनी तुज्या पुत्रा सवें सासणाचें जिवीत. सदांकाळ आदार दितले माये, आमचे पासत विनोदी कर. जमातीच्या प्रार्थन. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजे माये मारयेच्या एकाच उतरान गालिल्याच्या काना नगरांत उदक आसलें तें दाका सोऱ्यान तुवें बदल्लें. तुजे मारयेच्या आसऱ्या काल आमी हांगा जमा जाल्यो. आमची मागणी तिचे उद्देशी आयकून घे आनी आमचे उपकार मानून घे. आमेन. ह्या आदाराची माई आमी तुका उलो मारता. जिव्यांक सांबाळ, मोतेल्यांक पाव, ताळण्यांत आमकां थिराय. आमच्या दिसपट्या जिवितान आमकां कोर गोवाय. दिसपट्ट्या गरजांनी मागणें. ह्या आदाराची माई व्हडा विस्वासान आमी तुजे मुखार आयल्या. आमच्या दिसपट्या जिविताच्या गरजांनी तुजो आदार आमी लाल्योन मागता. कोश्ट दूख उस्के कोती विंगडा सोकेस्टा ह्या आमचे निर्वाग हाडलेले कुरीस. ह्या ओचोळयांनी आमची दोयेन जतन कर. तुज्या पुताच्या कोश्टान आमचें मन एकठांवन मोगान आनी सोंसणिकायेन सगळें सोंसूंक आदार दी. भावत्याची मागणी. आमच्या बाप साहेबाक, भीष्म साहेबाक, सरकारी राजकारभाऱ्यांक जाणवाय आनी शाणेपण दी म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे माय उदेशी आमकां आयक. समेस्त मनीस भाव भाव कशे एकचारांत आनी धर्मीक एकवटान जिवशे कर म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे माय उदेशी आमकां आयक. सगळ्यांनी आमी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे आपापलो बेस विचून काडल्यार पुरो म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे माय उदेशी आमकां आयक. मेल्ल्या समेस्त भावार्थ्याच्या आत्म्याक सासनाचो विसव दी म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे माय उदेशी आमकां आयक. समेस्त मनशांनी तुज्या स्वताचो उजवाड पळयोवचो आनी तुज्या मोगाची ऊब भोगोशी कर म्हूण मागता. हे सोम्या आमचे माय उदेशी आमकां आयक. आतां आमच्याच मनांतल्यो आमच्यो काशा गरजो आमच्या आदाराचे माये थंय घालुया. Chili, give one,
दावात्याचे मागणे हे आदाराचे तुगेले सुशिवदार देवाची सोर देणी तूं आमकां वांटाय. आम्हा भुरग्यांची तूं राखण कर. क्रिस्तांत हांव तूं आमच्या पथकाचें बगसणें आनी आमचें तारण सोडूंक आदार दी. एकूच आमी भियेत हांव थांडण्याच्या वेळार तुका ओलो मारून सुखोन निर्भागी बाळान जायत म्हूण. जेजूचो मोग सदां पुर्यान जिवंक आनी आयत्या मनान बेल्याची सेवा चाकरी करून तूं आमकां आदार दी. हे आदाराचे माये. आता आमी सर्वय सोमुया आनी खाडाच्या क्रिस्तांवाक एकवटून मारेची स्तुती करुया आनी तिच्या शक्तिवंत शारोणा काल जिवंक आमकांच ओपून दिवया. नमान Aman मारे Marie, kurben golele, sorveisvor jetainsa, ostria moden tu sodoi tuzo put Jezu. Bhagiyoti Marie, देवाचे माई, आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमचे पासत विनोदी कोर ए देवाचे बागेवन माये क्रिस्ताच्यो वासाण्यो आमकां भाव जावच्या. प्रार्थुया. ए सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें मारयेक तुजे मायेक आमची आवय करून दिली. सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी तुजे लागीं मागता. आमकां ज्या काळजांत हांव तुज्या आवयचो आदार सोदता तुजे सरवणेचो फोड सासणाच्या सासणाक भोगून दी. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. हे सोम्या कुडीचे असोकतायेन कश्टावतल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी तुवें रचलोल्या ओथम्याक ऊब दिवन जीव बरीत कर. अशे कश्टा वरवीं नितळ जावं वेगीच तुजे दयेन भलायकी जोडच्याक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सांगाता आसूं तुमकां राखच्याक. तो तुमचें सवें आसूं तुमकां सांबाळच्याक. तो तुमचे फाटल्यान आसूं तुमची राखण करच्याक. तो तुमचे वयर आसूं तुमचेर आशिर्वाद घालच्याक. बापाचे आनीक पुताचे आनीक पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. भोव खोनवाडे आंखवार मारी उगडास तर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो. तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत चुकूंक गेलो. तुज्या हातांतलो आला शिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरमाशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. आंखवाऱ्याचे आंखवारी माये म्हजे तुजे चडशी हांव येता. हांव पातकी आनी दुखीस्त तुजे मुखार उबो रावता. देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपर्वा करूं नाका पूण दया करून तुजे आयकून घे आनी फळादीक कर. आमेन. मिसाच्या शेवटाचे गायन गावया. टी 40 2 5 222 T42 पेज 222.